दाबोली एरिया उबो आसा, आमच्या पंचायत एरिया पडटा ही दाबोली. आनी हांव हिंगा ही बिल्डींग दिसता आमचे प्रभू कन्स्ट्रक्शनाची. आमचे हिंगा बिल्डिंगे लोक हिंगा रावताय तांकां फाटल्या दिसां खूब त्रास जाले, तांकां हेल्था फाटीं खूब प्रॉब्लम जाले. आनी आज पळोवपाक गेले जाल्यार तांकां एक 149 लोकांक सुमार ते हेल्थाचे प्रॉब्लम जाले. आनी आज लोक ते सफर करता ह्या बिल्डिंगेक रावून. आनी मेन म्हणल्यार कितें, आज हेल्था फाटीं एक टीम येवन तेमी ते एक्शन घेयली, फास्ट काम बरें केलें. आनी विश्वजीत राणे आमचो हेल्थ मिनिस्टर आहा, तेणी खरोखरोच बरें काम केलां. आनी कोणी बरें काम करता ताका कोणा एक्सेप्ट बरें काम केलें म्हणपाचें म्हाका जाल्यार दिसता. कित्याक कोणूच जावं तो, हांव विश्वजीत राणे कॉन्टेक्ट ना, म्हाका विश्वजीत राणेचें कांय कनेक्शन ना, पूण हांव आज खरें आसता सांगता, एक गव्हर्मेंटा सायडीन तर आज एक एक्शन घेयला न्हू, खरोखरच बरी काम केलां तेमी. आनी विश्वजीताक हांव थँक्यू म्हणटा, देव बरें करूं. कन्स्ट्रक्शन बिल्डराक हांव अपील करूं सोदतां की आज पळय, एक तूं आज बिल्डर म्हळ्यार आज करोडपती आसतलो हिंगा. आज कमीत कमी तुजे फुड्यान 200-300 फ्लॅट आसतले हिंगा. आज हो इतलो व्हडलो प्रोजेक्ट तुवें बांदलो आसा हिंगा, जाल्यार आज ह्या लोकांक अशें सफर जावप न्हू म्हाका दिसता. कित्याक म्हणल्यार हालची परिस्थिती अशी आहा पळय, लोक एक घोव बायलां दोगांय सर्वीस करतात जाल्यार फ्लॅट घेवंक शकता हालच्या दिसाक, नाजाल्यार कोणाच्यान शक्य जायना, फ्लॅट घेवपाची परिस्थिती ना. आनी असले आज तेमी आपले रीण काडून लोन काडून कितें करून म्हणटा तशें फ्लॅट घेयल्ले आसता. आनी एक तांकां अशी इच्छा आसता आपली एक रातची एक घरांत न्हिदोवप, टेन्शन नासतना न्हिदोवप, हें तांकां सदांच मायंड आसता, पीस मायंड जाय तांकां. आनी तांकां पळय आज तुजे कडेन आज एक कितें घडलां, हांव म्हणना की तुवें मुद्दम केलां, अशें मुद्दम कोण करना. पूण कितें आसता, एक एक्सिडेंट टायप जाता अशें म्हणटा. पूण हांव म्हणना की तुवें ते इतले पयशे मोडून सुद्दां तांकां बरें काम करून दिवचें, हें म्हाज्या मनांतल्यान तुका सांगता. तांकां सदांच खुशी दवरचो, तुजें फुडें नांव सुद्दां हेज्याकय बरें काडचें. पूण बिल्डरान फोटिंगपणां केलें अशें दिवं नाका. आनी एक म्हणल्यार हांव म्हाजें रिक्वेस्ट आहा पळय, आतां तुजें हिंगा हें लीक जालें तें जालें, आमचें सकयल नॅचरल झर आसा हिंगा, आनी त्या गांवांत भरपूर लोक रावताय, आमचे खरे लोक रावताय, आमचे गांवचे खरे स्थापीक लोक हिंगा जल्मा येयल्ले मूळ कूळ आनी तेंचे पयलींचे जाणटे पणटे आसले. आज ते झरी सुद्दां तुजे पावोंक शकता. आनी गोवोरमेंटा हांव विश्वजिता सुद्दां परत सांगता की तूं तेजेर सुद्दां एक्शन घे, मातशें तें उदक सुद्दां व्हरोन टेस्ट कर. आज पळय, आज हिंगा टँकर खूब काडटा, ते सगळे लायनीचे भरून वताय. आज लीक जायना जाल्यार फाल्यां पूण जावूंक शकता फुडें फ्युचराक. तूं तें एक मातशें एक्शन घे आनी तें बी टेस्ट कर. हांव तुका एक रिक्वेस्ट आहा. The voice for coin.